प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या ह्या चवथ्या नोवेनाचो विशय राग द्वेष जळता थंय शांतीची हत्यारां आमी. आयज आमच्या गोंय धर्म प्रांतांत पवित्र खुर्साचो सेवाधर्मीक उगडास आमी करता. खुरीस आमकां आमच्या आत्मीक जैताची खुणा. जेजून खुर्सार मरून आमचे आनी देवा मदें पातकां वरवीं तुटलोले संबंद शांतीच्या बांदपासान घट केले. जेजूचो खुरीस मनशा कुळाक शांती दिता. ही जेजून आमकां हाडल्या ते शांतीचे गोवाय आमी जावंक आमकां आयचें हें नवेन आपयता. खरी शांती आमकां एकामेकाक बोगसून आनी राग द्वेष आसा थंय भाव भयणीपणाचें नातें घट करून जोडूंक जाता म्हूण आयचें देवाचें उतर आमकां उगडास करता. रागा वरवीं आमचे मदें वस्तुले बरे संबंद तुटूंक पावतात. आयच्या ह्या नोवेनांत वांटो घेतना आमकां आमच्या रागाचेर जैत व्हरूंक आनी जंय राग द्वेष वसता थंय आमी शांतीचें नातें बांदून हाडूंक कृपा आनी बळ मागुया. लोकगणतीच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा होर दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. तीं देवाचेर आनी मोयजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? ह्या ओरोण्यांत आमी मोर्चाक हांगा उंडो ना, उदकूय ना, पोट भरोना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचे सोरोप धाडले. लोकांक चाबून तिणी इस्रायलच्या जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोयजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पोराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातोक केलें. सर्वेस्पोरान आमचे सोरशिले हे सोरोप पयस करचे म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर. मोयजेसान पोरजे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्पोरान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वांचतलो. म्हूण तोच मोयजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वांचतालो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्पोरान केला तें कदींच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरचे, हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. वापारिंनी खबर सांगता, पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. जबाब सर्वेस्पोरान केला तें कदींच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजान थावन ताचेशी परततालीं. तेन्ना देव आपलें खोडोप म्हूण, परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब सर्वेस्पोरान केला तें कदींच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप, तांच्या ओंठाचीं उतरां फोटकिरीं. ताका दिल्लें उतर काळजांत तीं सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जालीं. जबाब सर्वेस्परान केला तें कदींच विसरूं नये, पूण आपले होडे कोनवाळायेन तांचें पातोक ताणें बक्षिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो, आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. जबाब सर्वेस्परान केला तें कदींच विसरूं नये. उद्गार. सोमया जेजू क्रिस्ता नोमान वंदोन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका. तुज्या खुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दयेन सोडवण केली. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. जेजून निकोदेमाक म्हळें, स्वर्गार थावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोयजेसान ओरुण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फॉर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारूण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. म्हजे सोवे तुमकां शांती मेळचे खातीर हांव तुमचे कडेन ह्यो वस्तू उलयलां. संवसारांत तुमकां खंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी शांती खातीर काळजीदारपणान वावरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ आनी कृपा फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. शांती करतात ती सुभागी, देव तांकां आपलीं भुरगीं म्हणटलो. आमचो देश कारभार चलयतल्यांनी आमच्या देशाच्या नागरिकांक स्वतान आनी नितीन कसलोच वेगळोचार करिनासतना चलोवंक भारी वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. एकूच कूड घडून क्रिस्त दिता ती शांती भोगूंक देवान तुमकां आपयल्यान, तर ही शांती दोळ्या मुखार दवरून तुमचें जिवीत चलयात आनी देवाक सदां दिनवाशीत रावात. आमी सगळ्यांनी एकामेकाच्या एकवटान जियोवन सदांच आमच्या पेल्याचो मोग करून शांतीची हातयारां जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. हीं जेजूचीं उतरां मनान दवरून आमी सदांच आमचें जिवीत जेजूच्या जिविताचेर थिरावंक आनी ताच्या उतरां प्रमाणें जियोवन राग द्वेस पयस करून आमचे घराबे शांतीचीं मंदिरां करूंक वावरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून पुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणता. आमेन.